आमदार मंत्री जे आसात ते व्हडले व्हडले तेर्रासाची बंगले बांदून रावतात। तांची विधानसभा लोकसभा आसा त्यो व्हडल्यो व्हडल्यो पावरफूल आनी एसी बांदिल्ले आसात। जाल्यार गव्हर्मेंट सर्वंट जे काम करतात तांकां एक बरे रूम बरे उदकाच्यो सुविधा कित्याक ना। काणकोण तालुक्याच्या पोळे ही गोवा आनी कर्नाटका बॉर्डर आयज आमी हांगा मुद्दम आयिल्ले। हांगा एक्सायज आनी गोवा पुलीस हांचे रेस्ट हावस हांगा आसा। ड्युटी केली की हांगा रेस्ट करपा खातीर। पूण हाजी परिस्थिती जी आसा ती सामकी नाजूक आशिल्ले। नळे फुटून भितरले लाकूड सगळें तुटून केन्ना पडत अशी परिस्थिती आशिल्ली। आनी आमी हे न्यूज दोन तीन फावटी हायलायट करतरी खंय तरी जाग आयली आनी ताजे नंतर वयर पत्री घाली आनी पत्री घालून बरें केलें। पूण भितर जो टॉयलेट आसा जे बाकीचे तांचे रूम्स आसात त्या रूम्सान पळोवपाची परिस्थिती ना। फक्त वयल्यान पत्री घालून निवळ केला पूण भितरली परिस्थिती सामकी बिकट आसा। खरें म्हणटा जाल्यार जेन्ना टेंडर काडटा तेन्ना वयली पत्री भितरले सगळें निवळ करपाचें प्लस पेंटींग अशें आसपाक जाय आशिल्लें। पूण तशें हांगा कांय ना। आनी हांगा जे फॉरेस्ट बाकी आमचे एक्सायज आनी पुलीस जेन्ना हांगा ड्युटी करतात तेन्ना तांकां बरे रूम्स आसपाक जाय। कारण नायट ड्युटी केली की सकाळी फुडें बरी न्हीद पडली जाल्यार तुजें आरोग्य बरें उरता। आनी जर आरोग्य जर सारकी ना जाल्यार ड्युटी बी करपाचें मूड येना आनी चड त्रासूय बी जाता। आयज हांगा कितें जालां की हांगा बरें जेवण करून जेवतलो म्हळ्यार उदकाची परिस्थिती बिकट आसा। कारण हांगा उदक म्हणटा तें अजिबात ना। भायर एक टँक बसयले आनी ताका टँकरांतल्यान उदक हाडून घालतात आनी ते टँकरांतलें उदक टाकयेन घालप आनी टाकयेंतलें मागीर कोळशांनी भरून भितर व्हरप संडासाक व्हरप जावं जेवण करपाक व्हरप। ताका लागून पुलीस आनी एक्सायजीचे मोठे हाल जातात। खरें म्हणटा जाल्यार हांगा नळ कनेक्शन दिवपाची खूब गरज आशिल्ली। ज्या जाग्यार ते जेवण करतात ज्या जाग्यार टॉयलेट आसा ज्या जाग्यार बाथरूम आसा थंय उदक उरपाची खूब गरज आशिल्ली। पूण सरकारान तशें दुर्लक्ष केल्ल्या कारणान ऑथॉरिटीन दुर्लक्ष केल्ल्या कारणान हांगा रावप खूब कठीण जालां। त्याच बरोबर हांगा तांणी वयर पत्री घाल्यात आनी पत्री जेन्ना वत पडटा तेन्ना मोठ्या प्रमाणान गरम जाता आनी गरम जाली तेन्ना रेस्ट घेवप खूब कठीण। त्याच बरोबर वयर माकड आनी खेती नळ्यांचेर उडी मारल्यान आवाज येता आनी तेन्ना तुजी न्हीद वता। त्याच बरोबर लोक आतां म्हणटात की आमदार मंत्री जे आसात ते व्हडले व्हडले तेर्रासाची बंगले बांदून रावतात। तांची विधानसभा लोकसभा आसा त्यो व्हडल्यो व्हडल्यो पावरफूल आनी एसी बांदिल्ले आसात। जाल्यार गव्हर्मेंट सर्वंट जे काम करतात तांकां एक बरे रूम बरे उदकाच्यो सुविधा कित्याक ना अशी म्हणून लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण।